कदाचित 20 जावपाक शकता. त्यामुळे 20 घरांनी फिरप, त्याच्या घरा बसप, त्याने चा दिलो जाल्यार तो चा घेवप, ताका नमस्कार करप आनी फुडें वचप. अशा पद्दतीचो कार्यक्रमाची आमी योजना आंखलेली आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमी 100% सगळ्या घरांनी हो कार्यक्रम करतले. म्हाका कोणी तरी विचारलें वेळ्ळी बाणावली न्हय, आमी ह्या भागांत सुद्दां कुर्तोरी सगळ्या भागा भितर आमी स्वता ज्या भागा भितर वचप वीक बूथ आसात ते आमी स्वता वयतले. आनी त्यामुळे गोंयचे सगळे कार्यकर्ते, प्रमुख सगळे कार्यकर्ते, स्टेट लेवल आसतले, डिस्ट्रिक्ट लेवल आसतले, सेंट्रल लेवल आसतले आनी आमचे मतदारसंघाचे जे लिडर आसात हे सगळे जाण, आजी माजी सगळे आमदार हे सगळेच जाण आपापल्या वेगवेगळे तांकां जे आमी बूथ दितले त्या बुथाचेर वयतले आनी 100% कार्यक्रम आमी यशस्वी करतले. आनी हो कार्यक्रम आमी बरेचदा दिले आनी गेले अशें न्हय, त्याचें कन्फर्मेशन करपाकूय आमी परत आमच्या माध्यमांतल्यान पळयतात. आनी त्यामुळे कोणें आपल्याक सांगलें की आपण 25 बोलो अशें ना, आमकां तेचें क्लॅरिफिकेशन घेतात आमी, त्याने मिस कॉल मारचो पडटा. आनी त्यामुळे करता आसतना सिरियसली आनी सगळ्यांनी मिळून करप, कारण आमी एक टीम म्हणून आमी हें काम करतात आनी ताका लागून येणाऱ्या निवडणुकीक ताचो देशभरा भितर फायदो जातलो. गोंयांत सुद्दां आमकां पूर्णपणे लोकांचें समर्थन मेळटलें इतलें सांगता आनी म्हजी प्रेस कॉन्फरन्स हेचेर सोंपयता. तुमकां ह्या विशयाचेर जाय जाल्यार पयलीं आनी मागीर बाकीचें विचारपाक जाता. हय, 4 दीस उरले. प्रश्न आसा की हे जे लोक आसा 30,000 लोक, बरोच मोठो नंबर, 30,000 तसो ल्हान नंबर ना, तर त्या 30,000च्या भितर कोणाक डिफिकल्टी जर कितें अवेल करपाक जाता म्हणजे बँकेचे तर तेय बी तुमी नोट. हय, आमी कितें केलां, हे सगळें जें स्क्रुटिनी आसा 30,000 लोक जे बेनिफिशरी आसा त्यांचो आमी डेटा बूथ वायज काडलेलो आसा. म्हणजे आमी आतां प्रत्येक एखाद्या मतदारसंघान समजा एखाद्या बुथार 20 लेटरां आसा जाल्यार 20 जाण मनीस कोण ते ऑलरेडी आमी सॉर्ट आउट करून प्रत्येक बूथ वायज डिविजन केल्लें आसा आनी तो सगळो डेटा आतां आमच्या सकयल मंडळ पर्यंत पाविल्लो आसा. आज सांज पर्यंत त्या बुथार तें पावतलें. तेचें लिस्ट जें आसा म्हणजे सादारण हांव समजा म्हाका सादारण फाल्यां वास्को वच सांगलो जाल्यार हांव वास्को वयतकच म्हाका असिस्ट करणारे मनीस कोण ते सुद्दां त्या मनशाक मेळटले. इतलें आमी सामकें मायक्रो मॅनेजमेंट केल्लें आसा. सिद्धार्थाक सांगलें की सांद्रे वच सांगलें जाल्यार सांद्रे बूथ नंबर 24, सिद्धार्थान बूथ नंबर 24 मनीस 2 कोण त्याचे कॉन्टॅक्ट ताचे कडेन आसतलें. ही हॅज टू कॉन्टॅक्ट दॅम. खूब लोक, कारण बेनिफिशरी जो आसा, लाभार्थी जो आसा त्या लाभार्थीच्या घरा 50 लोक गेले म्हणजे ताका इन्सल्टींग. इट इज नॉट अ इन्सल्टींग. ताका रिस्पेक्ट दिसूं जाय, त्याच्या घरात 2 जाण किंवा 3 जाण वचूं जाय, ताका नमस्कार करूं जाय. आनी मोदीजीन सांगिल्लें आसा, तुमकां व्हिडिओ येता आमी दाखयतले की वचात आनी तांकां नमस्कार करात आनी आपण प्रत्यक्ष पावपाक शकना, आपल्या रुपान तुमी वचात थंय. त्यामुळे आमी सगळ्यांक अपील केलां की तुमी सगळ्यांनी वचचें आनी ताका लागून आमी केल्लें आसा. आनी तें करता आसतना त्या मनशाक कितें अडचण आसा जाल्यार ती घेतले भरून ते. 30,000 केंद्रीय योजनांचो लाभ घेतलेले गोंयचे लोक ना, गोंयचे ना. गोंयचे जाल्यार सगळ्या घरान आसा न्ही. आमी कितें केल्लें आसा गोंयच्या लोकांक वेगळें. हें केवळ जें आसा ही योजना जी आसा सेंटर 2014 ते 2023 पर्यंत, आतां 24 सुरू जालें, जितले कितें योजना केल्ल्या, लास्ट स्कीम आसा ती प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना. हाच्या पर्यंत ज्या मनशाक सरकाराच्यो स्कीम मेळिल्ल्यो आसा तेजें लिस्ट आनी ताका कितें मेळिल्लें आसा तें आसा. त्याच्यामुळे त्याच्या नांवाचें पत्र त्या मनशाक घेवन वचप, त्याच्या घरा दिवप आनी त्याच्या घरात च्या पिवप आनी त्याच्या घरा त्याने जर ओन्ली 100% सेंट्रल, नॉट गव्हर्मेंट स्कीम.